आयज आमी चिंचवाडा चिमला हांगासर येयलेले आहा आनी तुमकां आमी सांगलेलें तें काम सुरवात जालें तें घर तेजें मोडपाचें आसलेलें कारेकर फॅमिलीचें आनी ऑलरेडी ही पळोवंक शकता तुमी ही रिटेनिंग वॉल 50% तेंची कंप्लीट जालेली आहा आनी थोड्या दिसांनी उरलेली 50% कंप्लीट जातली आनी मागीर तेका ह्या घराक सारकें फूल प्रोटेक्शन मेळटा. तर आमच्या बरोबर वॉर्ड पंच आहा संदेश आनी तोच नेबरिंग पंच आहा प्रवीण. तर संदेश हें आतां तें काम आतां सद्याक 50% तरी हें जालें कंप्लीट जाल्लें आहा. तर तुजें आतां कितें म्हणणें? पहिले म्हणल्यार मानेल बाब तुका थँक्यू वेरी मच कित्याक तूं कॉन्स्टंटली हेका फॉलोअप करीत आहा ह्या कामाच्या बाबतींत. आनी सेकंड थिंग आमी 2-3 दीस जाल्यार आमी मातशें भंयान आसले कित्याक पावसा कडेन म्हणजे पावस पडटालो त्या प्रमाण आनी ताका सेफ्टी जावपाक जो पण सकयल्यान वयर काडीसर मातसो टायम लागतालो म्हणून आमी मातशें भियोन आसले. देवाचे कृपेन तें ऑलमोस्ट 50% आतां आमचें काम कंप्लीट जालां. आयज तो लास्ट म्हाका दिसता एक लास्ट हें मारता ते आनी फुडला ते सो मोस्टली सांजे रात लेट पर्यंत ते रावन तेंच्यांनी काम केल्लें बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा. मातशी एक मागणी आसली म्हाजे कडेन डिपार्टमेंटा कडेन की बाबाय हेका फॉलोअप करता बाबाय कडेन आतां उलयतले की वयलो जो हेका स्ट्रक्चर आहा पळय तेका मातसो कितें सपोर्ट येवपाक लाय उबार येवपाक लाय आनी तेका लागून मातशे लॉबर्स घालून तेंच्यांनी हेवी मातशें हें घालून तेका प्रोटेक्शन दिवचें म्हणून तेंच्या कामान कितें आहा एस्टिमेट कितें आमकां खबर ना पूण एक माध्यमांच्यान सांगूं शकता की तशें कितें लॉबर्स बीन घालून मातशें तेका हेवी प्रोटेक्शन मेळोंक जाय अशें इतलें एक मागणी आहा. आनी फुडलें जें रिटेनिंग वॉल आहा पळय तेंय मातशें कंप्लीट करचें ह्याच कामा भितर जाता जाल्यार त्याच जोमान ते जावनी म्हणून एक मातशी मागणी आहा. तर प्रवीण तूं हेका कामाक फॉलोअप करीत आहा तर तुजें ओपिनियन कितें आतां? आतां ऑलमोस्ट 50% काम जाल्लें आहा हेजें आनी आतां रिटर्निंग वॉल म्हणजे कितें आहा आतां ऑलमोस्ट ती रस्त्यार कशी येयल्ली आहा सांगचे म्हणल्यार कळ्ळें तुका. आतां ती फुडली आहा ती मागीर घेतल्यार बरी म्हाज्या हितून सद्या. तर आतां हेका आनीक हें कितलो टायम हें लागतलो कितले दीस लागतले दिसता? मंगळार पर्यंत जातालें तेंचें. मंगळार म्हणल्यार हें सद्याक ही वयली आहा पळय ती रिटेनिंग हाफ रिटेनिंग वॉल येतली वयर फूल मागीर तेका आतां फुडें मागीर कितें आहा जेका पळय एक सपोर्ट दिवपाक जाय घराक जेन्ना रिटेनिंग वॉल येयली मागीर तेका एक सपोर्ट जावो तोय सपोर्ट हे तितून जातलो ते घराचें तेंच्यांनी पळोवपाचें न्हू ते घरवाल्यान पळोवचें पडलें घरवाल्यान पळोवचें पडलें. तेका ते समज सपोर्ट दिता हें करतलो जाल्यार सारको फूल. आतां ऑलमोस्ट गव्हर्मेंटान इवन बाबान वचून फॉलोअप करून हें कितें आहा तें केल्लें कितें बाकीचें कितें आहा तें तेंच्यांनी करून घेवपाचें न्हू तें. हय आनी हेका मागीर कितें भितर माती फिलींग जातली कित्याक आतां संदेशान म्हणलें कितें रबर तरी घालेलें माती फिलींग जावन तितून रबरूय घालपाक जाय एक्चुली सांगचें म्हणल्यार ते बाबा कडेन आमी आतां संदेशांनी हांव वचून उलोवपाचें कित्याक रबर घालेलें जाल्यार तुका मातशें आनीक घडसाण येतलें. इतलें बरें काम केलां न्हू म्हणल्यार कितें इतलें केलां की मातशें 5% सुद्दां कितें एस्टिमेट वाडोवन जर लॉबर्सूच घालून आनी व्हडलें कांय मागणी ना आमचे ताका तितली घटसाण येतली आमचें स्ट्रक्चर उरलें. आनी सांगचें म्हणल्यार आमचो MLA जो आहा ताका सांगिना फुडें तो रोखडोच फॉलोअप करता आनी ते कर म्हणून सांगता तो. ओके तर फकत एकूच हें आहा की थिंगा भितर फिलींग करता तेन्ना मातशें रबरूय घालचें तेज्या मातयेच्या बरोबर. तर तुमी आयकलें संदेश तशेंच प्रवीण जे दोगी पंच आहा हांगासरले तेणी सांगलां की ही पळय आतां तेणी सद्याक माती घालेली आहा हे मातयेक मातशें रबर तर घालीत जाल्यार एकदम बरें जातलें मागीर कित्याक घराकूय तितलो सपोर्ट मेळटलो म्हणून. पूण आतां सद्याक तरी गव्हर्मेंटान हें एक बरें काम केलेलें आहा. रिटेनिंग वॉल आतां हाफ 50% कंप्लीट जालेलें 50% कंप्लीट जातली आनी तेज्या उपरांत मागीर ह्या घराक सेफ्टी मेळटली. हें पळोवंक शकता तुमी हें घर सारकें डेंजरस आसलेलें आतां तेका सेफ्टी मेळटली.